हॅलो, म्हजें नांव आंतोनेता सेराफिना परेरा। हांव रावतां रिबंदर आनी हांवें कंप्लेन दिल्लेलें CCP रिगार्डींग म्हाका न्हू आमची न्यू नेबरां येयल्या आनी ते म्हाका प्रॉब्लम केला। वॉल बांदल्या आनी सारकी वयर सावन बांदल्या, म्हजी जनेलां आहा 2 ती म्हाका उक्ती करूंक मेळना। आनी हांव हिंगा नासलेलें, हांव UK आसतालें म्हणजे भुरग्यांचे बरेक। सो म्हाका आमच्या नेबरान तें कॅर घेता तेणें सांगलें हें केलां म्हणून आंटी। आनी तें हूंय उलोयलें तिकोडें, ती तेका सांगूंक लागली हूंय वेर इज शी, तेणें सांगलें हूंय शी इज कमींग म्हणून। मागीर तेका सांगूंक लागली हूंय हें म्हणून, टेल हर टू गो इन द कोर्ट एंड प्रूफ इट इज हर्स। हांव एक्चुअली कंप्लेनर न्हू, सो तें कितें केलां, पयलीं येयली उलोयली बी आनी ती तेंगेर भितर सरली। एटलिस्ट 15 मिनिट्स तो काडले आसतले। तो येयला, गेट बंद केला। हांवें मिडिया हाडलेली, ती मुखार विचारना तें मिडिया कित्याक हाडल्या। मॅडम म्हणून सांगलें, हांवें म्हणलें 30 तारखेर एप्रिलाचे कंप्लेन दिलेलें, कोणेंच म्हणलें म्हणजे एक्शन घेवंक ना। तेका लागून म्हणलें हांवें मिडिया हाडली म्हणून सांगलें। मागीर उगी रावली। मागीर न्हू थिंगा भितर उलोवन ती भायर सरली आनी मागीर ती सायडींतल्यान इन्स्पेक्शनाक येयल्या। तें म्हजेंच हें केलां, मेजरमेंट काडलां। तेंगेर भितर मेजरींग टेप व्हरोंकूच ना। ती कितें सांगता, ही शोईंग मोबायल क्लीप म्हणून। हांवें म्हणलें आमचे भाशेन पेपरां ना, पेपरां दाखय म्हणून सांगलें तेका। कित्याक दाखोवंक ना, नो आय सबमीट म्हणटा हूंय तो सांगता। मागीर काडलें आनी आमच्या अर्दान येयलें इन्स्पेक्शन करून, तेन आमची वॉल मिजली। मागीर हांवें सांगलें हिंगा पायंड आसलेली, ती म्हणटा ही पायंड न्हू, ही म्हणटा तुजी प्रॉपर्टी आनी तेजी प्रॉपर्टी म्हणून सांगता। हांवें म्हणलें आदी ही पायंड आसलेली म्हणून सांगली। मागीर काडली ती भितर येयली, जनेलांतल्यान म्हजी टेप दवरली आनी थिंगा लावन मेजरमेंट काडलां दोनी सायडींतल्यान। मागीर ती फाटल्यान गेली, फाटल्यान काडलें आनी तें मेजलां फाटल्यान। म्हणजे सांगलें तिका हांवें म्हज्या जुडीक म्हणलां आनी म्हजी म्हणलें वॉलूय म्हणलें डॅमेज केल्या घराची। आनी मागीर ती तेज्या पयलें न्हू सर हांवें मिडियाक हाडलेली न्हू, हांवें तेका सांगलें आमचें ती म्हणोंक लागली मिडिया तर आहा, आपूण हें कोन्ना म्हणोंक लागली, आपूण वयता परतून म्हणोंक लागली। बरें म्हणलें मिडिया नाका म्हणून सांगलें आनी हांवें तिका मेजूंक लायलें। म्हाका हितून दिसता म्हणजे तें कितें केलां तें सारकें न्हू, तेंचेंय मेजूंक जाय आसलेलें न्हू। तुमी कितें कंप्लेंट बीन दिल्या CCPन बीन? हय, आयज वचोन कंप्लेन दिला। ती कंप्लेंट पयली तुमचो डिमांड कितें आसा? तुमचो डिमांड कितें आसा? हांव मागता लोकां कडेन म्हाका प्लीज हेल्प करा म्हणून, म्हणजे कितें केलां तें सारकें न्हू म्हणून मी मातशें आमी न्हू हें दवरल्या प्रोटेस्ट दवरला संडे at 6 o'clock on 6th July near the badminton कोर्टा कडेन दवरला। सो हांव मागता लोकां कडेन जाता तितलो लोक ये आनी म्हाका हेल्प करा प्लीज। कित्याक बरो पावस पडल्यार सगळें उदक जनेलांतल्यान भितर येता आनी थिंगा तें रूम बांदला म्हाका तें कोण। तुमकां सगळ्यांत चड हेल्प कोणी केला ह्या जागल्या? म्हाका एडवोकेट शैलेश गांवचान केला, जाय तो हेल्प केला सर तेणें। तुमचे कडेन कितें प्रूफ आसा बीन दाखोवपाक की बाबा ती वाट आशिल्ली म्हणून? आदलें हें पूण हिंगाची जायतीं जाणां नेबरां जाणा आमच्या जाणा, पूण तुमचे कडेन हरशीं कितें आसा? आसतलें, हांव सोदून दवरतां। हो वाट आसलेली न्हू, तो पयलींचो एड्रियन म्हणटा तेणें हें बांदलां आनी तेन्ना मुखाडेन न्हू गोड ना आसलेलें हें करपाक, कोर्टान वचपाक। पूण दिलेलो रिपोर्ट तें इलिगल बांदलां म्हणून। ओके, आतां तुमची अपील गोंयच्या CMा कडेन कितें आसा? तुमी एक सिनियर सिटीजन आनी सिनियर सिटीजन ऑफिसांनी धांवता परत परत।
म्हजे पळय कितें इन्स्पेक्शन केलां तें गोंयच्या सीएमाक हांव सांगूंक सोदतां सारकें जावंक ना आनी तो प्रेशरायज हें केलां तेमी. सो प्लीज म्हाका हें करा, हेल्प करा, जस्टीस मेळटा. जस्टीस मेळोवपाक. ओके, थँक्यू.